एक्चुली म्हळ्यार गाडी हिंगसो येयले पूण एसो गेल चोय हिंग सगळें मार्कींग आहा हिंगा एसो गेले आनी डायरेक्ट थिंग पडली ती गाडी पूण हें ना तो कितको म्हळ्यार तें खबर ना पूण हिंगा गाडी चोय हें म्हूण गेली. ओवरटेक ओवरटेक करताले आं? हय, ओवरटेक मान येयला गाडी. कितले लोक आसले भितर? भितर खबर ना ते कितको कळटले कितले लोक आसले. आमी आम फकत आवाज आयकिला. व्हडलो आवाज, व्हडलो आवाज येयलो. आनी एक मनीस आसलो तो तो सांगतालो ते आयकिला आमी त्याच हांव मुखार सांगता पूण फकत हांवें आवाज आयकिला तो ढम कोण जालें मागीर चोयलें हांवें फातर आहले रोडाचेर. Thank you. घडल्यान कितें जालें हांगा? ते एक्चुली आमकां 1 जावन 7 मिनटान आमकां कॉल आयला. कृष्णा मोजा म्हणून ताणें कॉल केल्लो कितें एक कार ब्रिजी वयल्यान सकयल पडला आनी त्या प्रमाणे आमी मुवमेंट जाले आमी आयले हांगा जाल्यार पळयलें जाल्यार पब्लीक आसलेले आनी पुलीस आसलेले सकयल 2 बार्जी सर्च करतात. आमी वयल्यान फोकस बी मारून पळयलें पूण आमकां कांय अजून हें आयडेंटिफाय जायना. कितले बार्ज्यो आसा सद्याक सकयल? सद्या 2 बार्जी भोंवतात. भितर पुलीस या? एक बार्जीचे पुलीस आहा, एक बार्जीचे ते बार्जीवाले काम करतात ते भोंवतात. दोगांनी एक 2-3 रावंड मारले. कितल्यांक सुमार तुमकां कॉल आयिल्लो? आमकां 1 जावन 7 मिनटान कॉल आयला. 1 जावन 7 मिनटान. आनी तुमी हांगा रोखडे पावले? हय, आमी रोखडे पावले पूण तेज्या पयलीं इन्सिडंट जाल्लो आनी एकटो जो लोकल आहा तो भुरगो म्हणटालो कितें म्हळ्यार आमकां न्हू डायरेक्ट पुलिशीक थ्रू कळ्ळा कितें रेजर गाडी म्हणून. हय. गाडयेन 4-5 जाण आहात म्हणून एक्झेक्ट खबर ना कितले बायलां दादले ते खबर ना पूण 4-5 जाण तरी आसतले म्हणटा तो. तो हांगाच आसलो रोडाचेर तो पास जातालो तो म्हणटा. Thank you sir. 1 जावन 7 मिनटान आमकां पणजे हेडक्वॉर्टर कंट्रोल रुमाच्यान कॉल येयले की पुला सकयल गाडी पडल्या म्हणून. इमिजिएटली वेर्ना ड्युटी क्रू आमची गाडी पावली हांगा. पावल्या उपरांत पळयलें जाल्यार गाडी ते पूल फोडून सकयल पडलेली आसा आनी पुलीस पर्सनल बीन प्रेझेंट आहा. तांकां तेंच्यांनी इन्फॉर्म केलें कोस्टलाक. कोस्टला कडेन कांय सुविधा ना. आनी तेजे उपरांत हांवेंनूय आतां इन्फॉर्म केल्लें आहा जरी आमकां फेरीबोट मेळटा फेरीबोटीन वचोन आमी ट्राय करता काडपाची गाडी. Thank you sir. आमी मरे 3 आवाज येयलो आनी 3 लांचीर आहलोले थिंगसावन हिंग येयले आमी. आमी बेश्टे थिंग बसपा येयलोले फुटाट रावते बट थिंग येयलोले बेश्टे फ्रेंडांनी आमी 2 जाण. कितें जालें ढाम आवाज येयलो कोण भायलेच उलो येयलो म्हाका. हांवें फ्रेंडा म्हणलें कोण पडले रे म्हणून. मागीर आमी तितल्याकूच थिंग सकयल गेले थिंग सेक्युरिटी आसता मागीर थिंग चॅक केलें आमी टॉर्च मारून. हांवें विसल घाल तेन्ना हिंगसो एक भुरग्यान विसल घाल दिसता. तितल्याक पुलिसां फोन मारपाक म्हणल्यार दिसा एक जीप वचपाक लागली. जितलें आयले म्हणल्यार थोडे फायर ब्रिगेड येयली एम्बुलंस येयले. हांव येयले चोयलो आमी चोयताले दिश्टी पडना बट हिंगसो आमी चोयले बट भायले एकल्या उल मारली. आतां गाडयांक कितें जालें तें म्हाका कांय खबर ना. पूण एक गाडी सकयल पडली? हय, गाडी सकयल पडली. आमी मातशें पावत म्हणल्यार सकयल पडलेलो कित्याक कोण भायले चोयलेलो गाडयांक कितें जालें तें आमकां खबर ना. Thank you. फाडलें फाडलें फाडलें. गाडी हिंगा लागोना हिंगा लागली पूण हे सगळें पडलें म्हळ्यार कंडिशन ऑफ ब्रीज.